याचे माझे मशीन हॅपी अपार्टमेंट वास्कोतली बिल्डींग जी सामकी मोडकळीक पाविल्ले ती आनी गेल्या एक वर्स जालें आमी पळयतात ती आज खंय तरी बॅल्कनी पडटा हेवटेन खंय तरी स्लॅब पडटा नाजाल्यार खंयचो कपचे पडटा अशी ती डिटोरिएट जायत आशिल्ली सो आमी परत परत तांकां जे ओनर्स हांगा आसा तांकांय रिक्वेस्ट करताली आमी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीजाकूय पत्र बरोवन तांचेर एक्शन घेवपाक सांगली कलेक्टर सावथ म्हणजे एकना तिणेंय बी तो प्रोसेस सुरवात केलो आणि तांकां मोडपाक मेळना एटलीस्ट PWD थ्रू मोडपाचो आमी तो प्रोसेस सुरू केलो पूण ही बिल्डिंगेची अवस्था इतली वायट आशिल्ली की आमी सदांच पयलीं पसून म्हणटात पब्लीक सेफ्टी पयलीं पब्लीक एक प्रॉपर्टी कितेंय डॅमेज जावप दुसरी गजाल पूण खंयच्याय लोकांचे जीव वचप असल्या गोश्टींनी जाल्यार तो आमी आमकांच केन्ना माफ करूंक शकपा नाशिल्ले आनी त्या खातीर आमी तांच्या फाटल्यान आशिल्ले गेले 6 म्हयने जे हांगचे ओनर्स आसा तांचे फाटल्यान लागून तांचे इश्यूज आशिल्ले म्हणजे आतां जी हांगा आतां स्कीम काडल्या तातूंत ते घालतले पूण पयले ओनर्स आशिल्ली तांची सोसायटी नाशिल्ली कोणाचे रजिस्टर्ड सोसायटी नाशिल्ली काय फ्लॅटाचे एग्रीमेंट ऑफ सेल आशिल्ले सो तांची भितर एक एकी नाशिल्ली सो तांच्या फाटल्यान लागून तांकां प्रेशरायज करून म्हणटा तशें हे इन पब्लीक सेफ्टी तांणी बी आमकां कॉपरेट केलें लास्टाक आनी 6 म्हयन्यांनी आज ती डेमॉलिश जाता आसतना आमकां दिसता की ताका बिल्डिंगे फक्त जेन्ना तो आपले हें टच करता तेन्ना ती कशी कोलॅप्स जाता ती म्हणजे कितली डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग आशिल्ली ती हाजे वयल्यान दिसता आनी हीच न्ही आज ही तर आमी तांकां पर्सनल इंटरवेन्शन करून ओनर्सांक बरोबर घेवन म्हणटा तशें आमी डेमॉलिश करता म्हणजे ओनर्सूच डेमॉलिश करता हाजे फुडें हांव बाकीच्यांकूय रिक्वेस्ट करता आनी स्पेशली ती पुलीस क्वॉर्टर्सा कडली आसा ती बिल्डींग ती इतली डेंजरस आसा ती हाज्याकून चड डेंजरस ती आसा दिसता हांव सावथ गोवा कलेक्टराकूय सांगता इमिडिएटली ताजेर एक्शन पयलीं जावपा जाय आनी ओनर्स कोण आसा न्ही ते आज सुशेगाद बसल्या दीस इज नॉट म्हणजे हे सारकें न्ही तुमची बिल्डिंगेची जबाबदारी घेवपाची तुमची जबाबदारी आनी आज तुमी खंय तरी सुशेगाद थंय बसले आनी आमचे वास्कोकारांचो जीव तुमी आज धोक्यान घाला दीस इज नॉट एक्सेप्टेबल हांवें कलेक्टराकूय सांगलां आनी ऑनरेबल CMाकूय सांगलां असल्या लोकांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय जांकां दुसऱ्या लोकांची पर्वा ना हांवें आज पसून ही डेमॉलिश जावचे पयलीं हांव एकना कडेन उलयलां आनी तिका सांगलां त्या बिल्डिंगेचेर एक्शन घ्या आनी इफ गव्हर्मेंट कॅन डू गव्हर्मेंट करना जाल्यार आमी ऑन अवर ओन वी वील ट्राय टू डेमॉलिश इट म्हणून आमी खंयचेय पयशे घालया कित्याक तो बिझियस्ट स्ट्रीट थंय पुलीस स्टेशना कडेन हजारांनी लोक वतात ती कोलॅप्स जाली आतां आमी पयले हांगा एक ताणें ग्रॅब मारल्यार फूल बिल्डींग देंवली एका सायडींतली म्हणजे इतली पोकळ ह्यो बिल्डींग जाल्ल्यो आसा आनी ओनर सपोज कॅर घेना जाल्यार दे आर लायबल फॉर क्रिमिनल नेग्लिजन्स म्हणटा तशें आनी ताजेर सावथ गोवा कलेक्टरान दखल घेवन ताजेर एक्शन घेवचें इतलें हांव मागता वर्सां आतां जाली बिल्डिंगेची परिस्थिती पळयल्यार हांगाच्यान देंवतना वतना सुद्दां खूब अशें तुका दिसतलें केन्ना कितें पडत आतां आमदारान सांगलां तशें आमी खूब प्रेशरायज आनी खूब फॉलोअप करपाची गरज पडली कित्याक डेमोलिशन जेन्ना येता तेन्ना जेन्ना चट्ट करून गव्हर्मेंटाक म्हणजे कलेक्टरा कडेन उलोवन तांकां दाखोवन हे सगळे फॉलोअप जातकच आज खंय तरी 6 म्हयन्या मागीर म्हणजे सगळे ओनर्सा कडेन उलोवन बी जातकच आज खंय तरी डेमोलिशन जावपाचें स्टार्ट जाला आनी तुमी पळयलां आसतलें इतलें म्हणजे एका हातून बिल्डींग ती कोलॅप्स जाता आनी हाज्या पयलीं बी म्हाका दिसता कावन्सिलर जेन्ना MLA जेन्ना कावन्सिलर आशिल्ले तेन्नाच्यान आमी फॉलोअप करता ह्या ज्यो फूल वास्कोन डायलेपिलेटेड बिल्डिंग्स आसात ही आशिल्ली पुलीस क्वॉर्टर्सा कडली आशिल्ली मागीर खुबश्यो बिल्डिंगो आसा त्या बिल्डिंगेक बेगीन डेमोलिशन करचें कित्याक फूल बिल्डींग पडपाचें सोड इवन एक स्लॅब एक पार्ट ऑफ स्लॅब सुद्दां कोणाचेर पडलो जाल्यार कोणाच्या तकलेर पडलो एक जोरान जेन्ना प्रेशरान पडटा तेन्ना तें सुद्दां पुरो जाता सो हाज्या खातीर म्हाका दिसता आज खूब बरी गोश्ट आसा आनी हांव आमदारान मागलां तशेंच की जाता तितल्या बेगीन कलेक्टरान दखल घेवन
ज्यो बाकीच्यो बिल्डिंग्स आसा वास्को खूब आसा त्यो बिल्डिंग्स डेमोलिश करच्यो आनी आतां सप्ताह येवपाचो आसा सो ताच्या पयलीं हे जाल्ल्या कारणान हांव खूब हॅपी आसा की आनी कसलो अनटुवर्ड इन्सिडेंट हे हातून जावचो ना मदीं जाल्लें आमचें सगळी बिल्डींग सकयल अर्दी हाफ जाल्ली आसा हांव देव बरें करूं मागता आमच्या आमदाराचें आमचे फाटले शेजारी आयो आनी मिसेर तांणी आमकां खूब कॉपरेशन केलें आनी ताचे आनी बाकीचे बिल्डींग ओनर सगळ्यांनी आमकां इमिजिएट सगळ्यांनी पयशे धाडून हे सगळें आमचें काम बरे भशेन जाता हें दामोदराचे हांव उपकार मागता आनी ताच्या आशिर्वादान सकयल आयले अशें मागता देव बरें करूं. हम सब जितने भी हमारे जो ओनर लोग हैं फ्लैट के बहुत परेशान थे गिरने की वजह से कब गिराया जाएगा लेकिन ताजी भाई का जरा साथ होने की वजह से और बिल्डिंग के जो ओनर है बाजू रहते हमारे वो भी साथ देने की वजह से ये काम हो गया और बारिश भी नहीं था बहुत अच्छे से हो गया कि पूरा काम हो गया बस यही बोलना था.